माझे नाव गौरेश मांद्रेकर, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। आम्ही जो आमचो आयज पत्रकार जी कॅम्पेन आहा, आमची पत्रकार सिरीज आहा, तेजो आयज हो दुसरो व्हिडिओ। आणि जशें आमी सांगलेले, जसो मायकल लोबो आनी तेजी बायल डिलायला लोबो हेंकां आयज लोक पत्रकार म्हणटा। आयज ते कशें आमचे शिवोलेची वाट लायता, शिवोले कशें कवर करता, ते आमी तुमकां ह्या व्हिडिओ सिरीजाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखयतले। आयज आमी आसा ओशेल गांवांत, जो वॉर्ड नंबर 1 आसा, हो पार्ट नंबर 3। आयज हांगासर आपूण पळोवंक शकता कशें हांगा पत्रे मारलेले आहा ते। आनी हे हांगासर जे आहा ते आमच्या गांवाच्या सेंटराक, जे आमचो वाडो आहा, त्या वाड्याच्या सेंटराक येयल्ले आसा। आनी जेन्ना अशे प्रोजेक्ट आमच्या वाड्याच्या सेंटराक येता तेन्ना आमी पळयतात की कसो आमचो कल्चर, आमचे जे रिलिजियस एक्टिविटीज आसता, जाल्यार आमच्यो बाकीचे आनी कितें आसता, आमचे कल्चरल फंक्शन्स आसता, ते कशें हांगा डिस्टर्ब जाता ते। कित्याक आमचो हांगा गोंयचो ट्रेडिशन म्हटल्यार आमचो पयलीं कशें आसतालें, जेन्ना लगीन आसता जावं कितें घरान चवथ आसता, दिवाळी आसता, तेन्ना आमी व्हडल्यान म्युजीक लायता, आमी एन्जॉय करता तो। आमी ते कल्चरा वांगडा, आमच्या त्या फेस्टिवला वांगडा आमी ते फ्लोआन वयता। मात जेन्ना असले प्रोजेक्ट येता, जेन्ना भायलो जो हांगासरले जशे फ्लॅट येता आनी विला येता, तितून जेन्ना विलांनी जो भायलो लोक येतलो, तेन्ना तो लोक आपलो कल्चर हाडटा, तांकां तो आमच्या कल्चरान तेंचो कल्चर मॅच जायना। सो ते जेन्ना नॉयज पोल्युशनाक कंप्लेनी घालतले, ते खूब अशें कितें करतले। आनी आमी तर पळयलां की खूब कडेन अशें जाल्लें आहा की आमचे देवळांतले फंक्शन जे अशे खुबशे तेंच्यांनी बंद केल्ले आसा। आतां हो रोड आसा, जो रोड दिसता, तो रोड सुद्दां आयज कितलो नॅरो आसा, तो आयज रोड 6 मिटर सुद्दां ना। मात ते नासतना सुद्दां हांगा प्रोजेक्टांक परमिशनां मेळटा। आतां ह्याच रोडारसून आमची दिंडी वयता, आमची जेन्ना पालखी आसता, आमची देवाची पालखी आसता, ती पालखी वयता। आनी ते पालखेचे जेन्ना पालखी वयता तेन्ना हांगासर व्हडले आमचे दिंडी आसता, मागीर व्हडल्यान म्युजीक लायिल्ली आसता। सो ती म्युजिकेचेर सुद्दां केन्ना केन्ना ते कंप्लेन घालता, आनी हे अशे दुसऱ्या गांवांनी घडलेले आहा। सो मागता जे आमचे जागृत लोक आहा, गोंयकार आहा, तेंच्यांनी असले जे गांवांत जे येता प्रोजेक्ट येता गांवांत तुमच्या, जे निशेध करा, कित्याक आयज ते आमचो जो कल्चर, आमचें ट्रेडिशन आहा, हे कबर करतले अशें येवन। सो मागता सगळ्यां कडेन देव बरें करूं। तर तुम्ही पळयता आमी आयज आमच्या ओशेलान आसा, ओशेल पार्ट 3चेर आसा आमी। आनी हांगा हे जे डिस्ट्रक्शन चालू आहा, हो जो वाडो आहा पळय, हेचेर इतले प्रोजेक्ट हेच्या पयलीं येयल्ले आसा आनी आजुनूय हांगा पत्रे हे चालूच आसा। आयज तुम्ही पळयल्या जी आमची MLA दिलायला लोबो हेच्या आशिर्वादान आनी पंचायतीच्या आशिर्वादान हे सगळे चल्लेले आसा। आमी सगळ्या पावसान भिजून सगळ्या ओशेल पंचायतीची चडशी आमी मॅक्झिमम नांवां घेवन सिग्नेचर कॅम्पेन करून आमी पंचायतीन दिल्ली की आमकां मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून। पंचायतीन रेजोल्युशन घेवन पासून थोड्या प्रोजेक्टांक रेजोल्युशन हेंच्यांनी दिल्लेले आसा। हो पंचायतीचो आशिर्वाद आहा। आनी पत्रकार आमी जेंकां म्हणटा, जी दिलायला लोबो आनी मायकल लोबो आहा पळय, हेंच्या आशिर्वादान हे सगळें जाता। तर तुमी पळोवपाचें आहा, सगळे ओशेल विलेजर्सांक तशेंच आमच्या शिवोलकारांक सांगता, पळया आमच्या गांवांची हिणी कशी वाट लायल्या ती। हिका जर आमी आनीक चान्स दिलो जाल्यार सत्यानाश आमचो शिवोलेचो आनी आमच्या गांवाचो जावपाक वगत लागचो ना। तेन्ना दोळे उगडा आनी जाता तितले बेगीन हे बंटी बबलीचे जोडयेक आमकां हांगासून धांवडपाची गरज आसा। देव बरें करूं। तुमी पळोवपाक शकता हांगा ह्या प्रोजेक्टांक लागून आम्याची झाडां कशी कापून उडयल्ली आसा ती।